no to plastic. Say no to plastic. Keep Margao clean. Madgaon नगरपालिकेच्या वतीन आदरणीय मोदींच्या वाडदिवसा तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता आनीक सगळ्या पार्टी लेवल बाकी संपूर्ण गोंयभर प्रोग्राम चालू आसा. तशेंच सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशल्स हांगसर कालवडी मिनिस्टरान मिटींग घेवन सगळ्या म्युनिसिपालिटीन डायरेक्शन दिले कडेन आहा की 15 दिसी प्रोग्राम म्हणजे 2 ऑक्टोबर पर्यंत सगळे एक लक्षान दवरात. आमी जेन्ना आमचो बड्डे सेलिब्रेट करतात हायफाय खंय हॉटेल बूक करतात, बरे बरे हॉल बूक करता, बरे बरे हे बूक करतात आनी एक 100-200 आमी आमच्या मित्रांक सांगतात आनी आमी बड्डे सेलिब्रेट करतात आनी आमी आमचे भितर मौज मारतात. खरें म्हळ्यार लक्षांत घेवपाची गजाल, देशाचे आदरणीय प्रधानमंत्री खरें म्हळ्यार ताणें जगभराचे लिडरां हाडून आपल्या इंडिये भितर आपूण बड्डे साजरे करपाचे ताका कपासती आसा, पूण अशें न करता 2 ऑक्टोबर 15 दीस पर्यंत अख्खी हिंदुस्तानभर लोकांक बारीक लोकांक सेवा करपाची म्हणजे सेवा करप आपल्या बर्थडेच्या निमित्तान हो एक संदेश, हो बऱ्यांतलो बरो संदेश. स्वच्छ भारत हे तुमी वक्ल पळयात, त्या वक्लाचें एक ग्लासाचें स्वच्छ आहा आनी दुसरी ग्लासाचें भारत आहा. एक हिंदुस्थानाच्या नामनेच्या कवीन एक कवीन आपल्या कविता म्हणटा आसतना मनशाच्या दोळ्यांचें वर्णन केलें आनी तें वर्णन नरेंद्र मोदीक इतलें भावलें, त्या कवीक ताणें आपल्या घरान आपयलो, म्हणजे आपल्या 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 बंगल्यार आपयलें, आपल्या निवासस्थानार आपयलें आनी विचारलें ही संकल्पना तुमी कवी म्हणपाचे, कवी म्हणजे स्वच्छ जे वक्लाचेर आनी दुसऱ्या वक्लाचेर भारत आसा हे तुजी संकल्पना, हे बरोवपाचे शब्द तुज्या दोळ्यान कशे आयले? ताणें अशें म्हळें त्या वेळार की एक दोळ्याचेर आपणें बरयलां स्वच्छ आनी दुसरें बरें दोळ्याचेर बरयलां आपणें भारत. जेन्ना आपणें स्वच्छ करता ताका तेन्ना आपल्याक भारत दिसपाक जाय आनी जो भारतान उबो आसा ताका आपलें भारत स्वच्छ आशिल्लें दिसपाक जाय. हो ह्या हो ताचो संदेश आसा. कार्यक्रम मेन इम्पॉर्टंट स्ट्रेस आसा ह्या वर्सा, ह्या वर्साच्या थिमी अंडर की सीटीयू जे ब्लॅक स्पॉट आसा क्लिनलीनेस टार्गेट युनीट अशें म्हणटा तें म्हणलां ताका आमचे honourable urban development minister, minister of housing and urban development, तांणी ताका शब्द दिल्लो आसा क्लिनलीनेस टार्गेट युनीट. जे ब्लॅक स्पॉट्स आसा ते ब्लॅक स्पॉट एक टार्गेट घेवप आनी त्या टार्गेटा भितर ते ब्लॅक स्पॉट कंप्लिटली इरेडिकेट करप आनी तो एक क्लीन स्पॉट करप अशें आमकां काही टार्गेट दिल्ले आसा. आमचे भितर आमी मडगांवान एक 5 ब्लॅक स्पॉट आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसा की ते आमी ट्रान्सफॉर्म करतले अशें नॅशनल लेवलाचेर. आनी ते फक्त ह्या 15 दिसां खातीर ट्रान्सफर करपच न्हू, पूण ते फुडें एक वर्सभर जावं फुडें तेजे परत आनी ते ब्लॅक स्पॉट न जावपा दिवप अशी एक तेजी मोहीम आसा. आनी ते ब्लॅक स्पॉट ऑनलायन पोर्टलाचेर मॉनिटर जाता नॅशनल रायट फ्रॉम आमी हांगाच्यान म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर अपलोड केले, स्टेट लेवलाचेर अपलोड केले, नॅशनल लेवलाचेर तेजें मॉनिटरींग जाता. आनी काल आमची ऑनरेबल मिनिस्टर अर्बन डेव्हलपमेंटा बरोबर मिटींग जाली की तेणें एक मुद्दो मांडलो की national urban minister of housing and urban affairs Manohar Lal Khattar आनी स्टेट लेवलाच्या मिनिस्टरांची मिटींग घेवन प्रत्येक पॉयंटाचेर जशें आमी स्टेट लेवलाचेर गोंयान खंयचे खंयचे रँकींग खंयचे हातून गोंय फाटीं आसा, सो प्रत्येक लेवलाचेर मिनिस्टर ऑफ अर्बन डेव्हलपमेंट स्टँडर्डाचो मॉनिटर करता. सो हेजो अर्थ आमी समजपाचो की आमचो परफॉर्मन्स खंयच्या लेवलाचेर आमी आमचो मॉनिटरींग जाता तें.